एक फॅमिली कारवारच्यान मडगांव वचपाक वताली आनी मनोहर पर्रीकर बायपास रोडाचेर चावडी म्हणटा ती रस्त्यार अकस्मात गोरवां येयल्या कारणान ती गाडी व्हरून गोरवांक मारली आनी गोरवांक बरोच मार लागलो जाल्यार ताज्या गाडयेकूच बरो मार लागलो आनी तातूंत एक बायल बरीच जखमी जाली आनी ताजे तिका काणकोण हॉस्पिटलान व्हेली आनीक पद्दती प्रमाणे हॉस्पिटलांतल्यान काणकोणच्यान मडगांव धाडली। एक फॅमिली कर्नाटकाच्यान खंय तरी गोंयां वताली आनी मदींच एक्सिडेंट जाल्ले आनी ती हॉस्पिटलान पावली। एक्सिडेंट जावपाची कारणां चड अशी गोरवां, पूण गोरवांक बी कळना आनी गाडी चलयतल्याक बी चुकून दिसना, बारीक पावस पडटालो। हो जो 4 लेन रोड काणकोणा जाला तेन्ना लोक खूश आशिल्ले की काणकोणा 4 लेन रोड जाला, आतां तरी एक्सिडेंट कमी जातली म्हूण, पूण चडांत चड एक्सिडेंट 4 लेन रोडाचेर जावपाक लागल्यात। हाजें कारण कितें की ज्या दिसाक रस्त्याचें उद्घाटन जाल्लें त्या दिसाच्यान आयज म्हणल्यार रस्त्याचेर ज्यो डिवायडरा मदीं लायटी घाल्ल्यो त्यो अर्द लायट पेटतात, अर्द लायटी पेटनात आनी ताका लागून गोरवां रस्त्यार आसात, ही कोणाक दिसनात आनी वारंवार एक्सिडेंट जातात। आमी कितली फावटी रिपोर्ट केले, अशी म्हायती मेळटा की अंडरग्राउंड जो केबल घाला हो सबस्टँडर्ड घाला, हे खांबे घाल्यात ते सबस्टँडर्ड घाल्यात आनी हे वर्सान वर्स पेंटींग करून आमकां उल्लू केले वतात, पूण हांचेर एक्शन घेनात। हे कोण तरी खंय व्हडले बापायले भुरगे तांणी हें काम केलें आनी ताका लागून तांचेर एक्शन घेना। गरीब मनीस खंय चुकलो जाल्यार ताका घरा कडेन वॉरंट येता, समन्स येता की तुका पुशणाचेर आपयला किंवा कोर्टान आपयला म्हूण, पूण हे पब्लिकेचे पयशांचें दिवाळें जालां आनी ज्या मनशांनी दिवाळें केलां तांकां आयज म्हळ्यार कोणें विचारलें ना। आनी अशीच गजाल घडिल्ल्यान आयज लोक कर्नाटकाच्यान गोंयांत येतात किंवा गोंयच्यान कर्नाटका वतात, हे आपल्या मंजील तक पावनात, खंय तरी एक्सिडेंट जाता आनी डायरेक्ट हॉस्पिटलान वतात आनी वता तेन्ना तो आपल्या 2 पांयांचेर खंय तरी भायर सरता कामाक लागून वचून आनी एक्सिडेंट जालें की एक पांय गळ्याक घालून भोंवचें पडटा, एक पांय हाताक घालून भोंवचें पडटा। इतली वायट परिस्थिती लोकांचेर येता, पूण अजून म्हणल्यार आमगे ऑथॉरिटी सुदारना ना, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ना, कॉन्ट्रॅक्टर ना, ऑथॉरिटी हांगा लक्ष घालना। अर्दी लायटी पेटप, अर्दी पेटप ना, अर्दी पेटप, अर्दी पेटप ना, हे सिलसिला चालू आशिल्ल्यान लोक आतां बेजारल्यात आनी लोक म्हणटात जर तुमकां शक्य ना जाल्यार ओल्ड हायवे परत स्टार्ट करात आनी हो बंद करात म्हूण। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।